Jeremias chapter 9. जुडाची बोश्टवलोली चाल. chapter 9. अरण्यान जर म्हाका वाटसुऱ्याचें बिराड मेळ्ळोलें, कितलें बरें जातें. म्हजे परजेक सोडून तिचे थावन कोड सरून पयस पयस वेतलो आसलों, कित्याक तीं सगलीं देवाक अविस्वाशी, घातक्यांचें पेंडें तांचें. धनुआ भाशेन आपल्यो जिबो बागायतात, सोत न्हय पूण फटिंगपण देसांत राज चलयता. तांचीं खोटेपणां चडत वाडत वेतात, पूण म्हजी तांकां वळख ना. उलोयता तो सर्वेस्पोर. इश्टा इश्टिणी लागीं पर्यंत चोत्रायेन चलात. भावाक भयणीक लेगून पातयो नाकात. कित्याक भाव जावन भयण जावं भावाक व भयणीक फटोवन तांचो फायदो काडूंक सोदतात. इश्ट जावं इश्टीण जावं इश्टा इश्टिणीचेर लोचांडां घालीत आसात. इश्टा इश्टिणींक फसोवंकूच भोंवतात. तांच्या तोंडांत सोत म्हणल्यार नाच. आपल्यो जिबो तांणी लोबाडीच सांगूंक पाजल्यात. पातकांत रोंबलोलीं बऱ्या मार्गार पोत्तून येवंक तांकां खुशी नाच. खोटेपणा फाटल्यान खोटेपण, लोबाडये फाटल्यान लोबाडी. म्हाका वळखून घेवंक तांकां मोन ना. उलोयता तो सर्वेस्पोर. ह्या पासत सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर अशें सांगता, आतां हांव तांकां आकट्यांत घालून तांचो मेळ काडून दाखयतलों आनी तांकां तपासून काडटलों. म्हजे परचेक बूध शिकोवंक दुसरो आनीक उपाय ना. तांची जीब एक पाजलोलो भाण. तांच्या तोंडांतल्यो व्हांवतात फकत लोबाड्यो. शेजाऱ्यां लागीं उलयतना शांती घेवन येतात म्हूण दाखयतात, पूण मनांत तांकां मानतात फास. असल्या कोत्तुबांक लागून तांकां हांवें खास लावची न्हय. उलोयता तो सर्वेस्पोर. असले परजेचो हांवें सूद घेवचो न्हय. सियोनांत दूख. पर्वतांचेर हांव रुदन कोत्तलों आनी पिळगतलों. ओसाद पडलोल्या शेतां मोळांनी विलापाचें गीत गायतलों, कित्याक तांचो भस्म जाला. कोणूच आतां ते वाटेन वचना. गोरवां मेंढ्यांचो आवाज थंय आयकूंकूच येना. मळबावेलीं सुकणीं आनी सावजां सगलीं पळून गेलीं. जेरुजाल्याचें हांव कोत्तलों निसणटण. थंय वस्तल्यो फकत कोल्यांच्यो धोली. जुडाची नोंगरां ओसाड पडलोले गांव कोत्तलों. थंय कोणूच आनीक रावचो ना. हें समजून घेवंक कोण तरी शाणीं आसतीत. हाची समजणी दुसऱ्यांक दिवंक कोणा कडेन तरी सर्वेस्पोर उलयला जायत. कित्याक म्हूण देसाचो नास जाला. कित्याक म्हूण अरण्या वरी तो सगलोच उलपोला आनी कोणूच ते वाटेन आनीक वचना. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हें अशें जालां कित्याक हांवें तांकां दिल्ली समूत तांणी सोडून दिली आनी म्हज्या उतराक तांणी कान दिवंक ना आनी तें पाळूंक ना. परतेंच जाल्यार आपल्या वाड्याचीं तीं जालीं आनी तांच्या पुर्वजांनी तांकां शिकयलां तशें तीं बालांक भोजूंक लागलीं. ह्या पासत सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो देव अशें सांगता, आतां हांव हे परजेक जेवणाक दितलों कोडू भाजी आनी पियोंक विकारें उदक. तांचीं पुर्वजां वळखनासलीं आनी तीं आपुणूच वळखनात त्या राष्ट्रां मदें हांव तांकां शिंपडायतलों आनी तांचो नास करीसर तलवार घेवन हांव तांच्या पाळांक लागतलों. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर.
अशें म्हणटा. प्रेतार रडणें करूंक बायलांक आपयात. ह्या धंद्यांत उदीक घडलोल्या रोडपिनींक आपोवंक धाडात. वेगीं वेगीं येवन आमचे वयर विलापाचें गीत करून दी. आमच्या दोळ्यांतलीं दुकां गळोवन दी. आमच्या दोळ्यांच्या पात्यांतलीं दुकां व्हांवोन व्हांवोन दी. सियोनांत विलापाचें गीत आयकून येता. केदें म्हूण आमचें निसणटण. केदी म्हूण लॉज आमकां, कित्याक आमचो देश आमी आतां सोडचो पडलो. आमचीं घरां दारां मोडून उडयल्यांत. आतां तुमी अस्तोऱ्यानो सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. तो सांगता त्या उतरांक चिंतान कान दियात. तुमच्या धुवांक विलापाचीं गितां शिकयात. एकामेकाक हें विलापाचें गीत शिकयात. मरण आमच्या जनेलांतल्यान भितर सरलें. मन्नान आमच्या राजवाड्यांनी प्रवेश केलो. रस्त्यावेल्या भुरग्यांक मारून उडयलीं. तशेंच तिंट्यार भोंवतल्या तरणाट्यांक. उलोय. उलोयता तो सर्वेस्पोर. जशें उक्त्या शेतान शेण पडून उरता, जशें lunvpiam फाटल्यान कोणूच punzaunk ना जावन penddiô उत्तात, तशीं मनशांचीं प्रेतां पोddलोलीं आसात. खरी जाणवाय. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. जाणऱ्यांनी आपलेच जाणवायेक लागून बोडाय दाखोवं न्हय. बलिश्टांनी आपल्या बोला पासत बोडाय करूं न्हय. गिरेस्तांनी आपले गिरेस्तकाये विशीं बोडाय दाखोवं न्हय. पूण बोडाय दाखोवची आसा जाल्यार ती आंतून दाखोवची. म्हाका वळखूंक आनी म्हाका समजूंक कित्याक हांव सर्वेस्पोर म्हजो मोग थीर. सारकें तें आनी निती प्रमाणें आसा तेंच पृथ्वेर हांव कोत्तां. हय, हेंच म्हाका मानता. उलोयता तो सर्वेस्पोर. सुनोत फोटकिरी खात्री. पळयात, उलोयता तो सर्वेस्पोर. असले दीस येतात की सुनोत केल्ल्या सगल्यांक हांव खास लावूंक येतलों. इजिप्त, जुडा, एडोम, आमोनाचे पूत, मोआब आनी माथें तासून भोंवता तो अरण्यांतलो सगलो लोक ह्या सोमेस्तांक खास लावूंक येता. कित्याक ह्या सगल्या राष्ट्रांनी आनी इस्रायलाच्याय आख्ख्या घराण्यान काळजाची सुनोत करूंक ना. देवाचें उतर हें.